There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. Your mercy flows like a river wide, and healing comes from your hand. Suffering children are safe in your arms. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. Your mercy flows like a river wide, and healing comes from your hand. Suffering children are safe in your arms. There is none like you. There is none like you. No one else can touch my heart like you do. I could search for all eternity long and find there is none like you. Reign in me, Sovereign Lord, reign in me. Reign in me, Sovereign Lord, reign in me. Reign in me, Sovereign Lord, reign in me.
King of kings, Jesus, Lord of lords, Lord Jesus. I lift my voice in praise, such amazing grace, but I do believe this King has died for me. King of kings, Lord of lords, I lift my voice in praise, such amazing grace, but I do believe this King has died for me. Welcome in the name of our Lord Jesus Christ. सगळ्यांक तुमकां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. We are so happy to be in your homes once again. आनी पुन्हा एकदा तुमच्या घरांनी येवंक आमी एकदम खुशाल भरीत आसात. We have not heard the word lockdown all these years. आनी इतकी वर्सां आमी हे उतर लॉकडावन आमी आयकोंक नाशिल्ले. We have not heard coronavirus or COVID-19. कोविड-19 वो कोरोना व्हायरस हो शब्द आमी ह्याचे पयलीं केन्नाच आयकोंक नाशिल्ले. And this words has changed the way we think and the way we live. आनी ही उतरांनी आमचे जीवन आमी कशें जियेतात ते सबात जीवन बदललेलें आसा. And I want to encourage you because there have been so many people who believed and God has been doing great things in their lives. हांव तुमकां उमेदीन हाडटा कित्याक खूब सबार जाणां आसात, जायतीं जाणां आसात तांच्यांनी विश्वास दवरले आनी देवान तांचे जिवनान व्हडलें कार्य घडोवन हाडलां. Before we go ahead, I would not hold your Bibles and say after आनी me. फुडें वयचे पयलीं म्हाका जाय की तुमी तुमचें पवित्र पुस्तक तुमच्या हातीन तुमी घेवचें, म्हाज्या फाटल्यान तुमी म्हणचें. This is my Bible. हो म्हाजो पवित्र पुस्तक. I believe what it says. आनी जें कितें बरयलें आसा तें हांव स्वत I मानतां. believe it is God's eternal word. हांव मानतां की तें जावन आसा देवाचें I शासनीक believe I उतर. will receive from the word आनी today. हांव मानतां की आयज त्याच उतरांसान हांव स्विकारतलें. And I'll never be the same आनी again. ह्या फुडें हांव आदी आशिल्लो तसोच हांव केन्नाच उरचो ना. God bless you. देवाचे आशिर्वाद तुमचेर. Amen. आमेन. And sit down. आनी तुमी बसची. I was speaking about the words lockdown. आनी हे शब्द वयल्यान हांव उलयतालो लॉकडावन. Yeah. And coronavirus or Ani- COVID-19. कोरोना व्हायरस व कोविड-19 ही दोन शब्द वयल्यान हांव उलयतालो. Now because of those things, we learn so many more things of God. आनी ही शब्दाक लागून आमी आनीक जायती वस्तू आमी शिकोवंक पावली देवा विशीं. One of our members came yesterday and met me. आमचो एक सदस्य म्हाका येवन काल ताणें म्हाका तो मेवलो. That I had spoken for this year that we will have to sit at the feet of Jesus. आनी म्हाका तो उगडास करूंक लागलो की तुवें म्हटलें की हांवें म्हटलेलें की जेजूचे पांयशी आमी बसोंक जाय. And he said, I was to think like, what is wrong with pastor? आनी अशें हांव चिंतालो की कितें जाल्लें आसा We पास्टराक. are doing our prayers, we are coming to church, we are, tithing to we are doing everything. And now pastor is saying that you have to sit at the feet of Jesus. And I was आनी thinking आमी like, आमचे why all these things? आमी आमचें सगळें करता, आमचें मागणें करता, आमचें पवित्र शास्त्र आमी वाचता, जें कितें फरमायलेलें आसा सगळें आमी करता. It's पूण not आतां जेजूचे पांयशी बसोंक हें कितें आतां कित्याक हें गरज आसा. All these things were not making sense to me. आनी हें जें कितें सांगलेलें आसा तें म्हाका कांयच सोजमीकाय मेवना जाली. But he says once the lockdown came, पूण ताणें म्हणलें की एकदां लॉकडावन सुरू जालें, I realized म्हाका गमन आयलें what is to sit at the feet of Jesus. कितें जावन आसा पळय तें देवाचे पांय जेजूचे पांयशी बसप म्हणजे. And my life is blessed. आनी म्हजें जीवन आशिर्वादीक जाल्लें आसा. Same way, those who are not blessed or those who are having fear, those who are going through a situation, I believe that today as we speak, things will change for them. तेच परी घडटलें जशें ती उलयतात. आनी जे लोकांक आजुनी कांयच घडोवन येवंक ना, आजुनी जे लोकांक भंय आसा तांचे जिवनान तशेंच घडोवन येतलें. You see, we have been hearing now that there is so much of locust that has come down in Rajasthan, and from there it is moved down to Maharashtra. आनी आमी खबर आयकलेली आसा, वर्तमानपत्रान आमी आयकतात आनी न्यूजाचेर आयकतात की जे तोड आसा जोमांनी येयल्ले आसा राजस्थान राज्यान सावन आतां महाराष्ट्र राज्यान पावल्यात. And
maybe they have come before, but many, many years before. आनी घडीत ह्याचे पयलीं ती आयिल्ले आसले पूण खूब वर्सां पयलीं आयलेली. Maybe 26 years घडीत 26 वर्सां पयलीं or maybe more. ओ ताजी केन सुबेज. We are realizing that this word locust is so much in the Bible. आनी आमी वळखतात की हे उतर तोड आमकां ते पवित्र शास्त्रान भोवन भोवन आमकां मेवता. And it is there so much in the Bible. आनी ते शब्द तोड शब्द कितके आमकां पवित्र शास्त्रान खूब मेवता. And today आनी आयज it has come down to India. आयज ते इंडिया भारत देशान पावलेले आसा. And because of this connectivity, you and I know that there is something really wrong going around in the world. आनी कित्याक हे पवित्र शास्त्राक जोडलेले आसा ताका लागून आमकां कळटा की कितें हे संवसारान घडटा पळय तें. Turn to Joel chapter 2, जुवेलाच्या पुस्तकान आमी पळया verse 15 to 17. दुसरे आवेसवड 15 ते 17 वडी आमी वाचया. Blow the trumpet in Zion, consecrate a fast, call a sacred assembly, gather the people, sanctify the congregation, assemble the elders, gather the children and the nursing babes. Let the bridegroom go out from the chamber, and the bride from her dressing room. Let the priest who minister to the Lord weep before the porch and the altar. Let them say, spare your people, O Lord, and do not give your heritage to reproach, that the nation should rule over them. Why should they say among the people, who is their God? सियोनान मेंढऱ्या शिंग वाजोयात, एक पवित्र उपास फरमायात, एक दोबाजीक जमात भरून हाडात, पोरजेक एकठांय करात, एक पवित्र सभा भरात, मालगोड्यांक जमा करात, भुरग्यांक एकठांय करात, दुदाच्या बालांक पर्यान, न्हवऱ्यान आपली कूड सोडची आनी व्हंकलेन आपली लग्नाची बाज. आंगणा आनी वेदी मध्ये याज्ञिकांनी सर्वेस्पराच्या मुन्यारांनी विलाप आनी रुदन करून म्हणचे, सर्वेस्परा तुजे पोरजेक बोगोस, तुजे दायज केण्यांचो माळ जावंक निर्मूंक नाका, राष्ट्रांच्या मस्कोऱ्यांक सांपडूंक दिवं नाका, तांचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रा मध्ये म्हणूंक कित्याक म्हूण निमित दिवचे. We see that God is calling His people to blow the trumpet. आनी देव आपल्या लोकांक मेंढऱ्या शिंग वाजोवंक आपयता. God is calling His people unto a fast आनी देव आपल्या लोकांक एक उपास फरमायता. because the locusts have destroyed everything. कित्याक तोडांनी सगळे निसंटन करून उडयला. Today, once again, it is for us to realize it is prayers unto the Lord, sitting unto the Lord, being into your closet with Jesus, fasting, we can change the destiny of things to come. आयज पुन्हा एकदा आमकां एक शिटकावणी आसा की पुन्हा एकदा आमी मागण्यान आमी उपासांनी आमी आमच्या भितरले कुडीन बसोन देवाच्या पांयाशी मागणे करून सगळे जे येवचे आसा बदलून हाडोंक. The problem is what? तर संकोश कितें जावन आसा? All these years, if you see in the world, the devil has captured the hearts of people. इतकी वर्सां हे संवसारान आमी पळयशी जाल्यार आमकां दिसता की देवसारान वा सैतानान लोकांची काळजां आपल्या ताब्यान घेतलेल्या आसा. If your heart is not for God, then your heart will be for the world. जरी तो तुजे काळीज देवा फाटल्यान ना जाल्यार तुजे काळीज संवसारा फाटल्यान लागतले. Somewhere the enemy, the devil, has taken the hearts of the people and has taking over the world to rule the world. The devil is doing that. आनी खंयसर तरी सैतानान वा देवसारान मनशांची काळजां आपल्या ताब्यान घेतलेले आसा आनी त्या वरवीं संवसाराचेर राज चलयता. The devil is built thrones
in the hearts of people. देवसारान लोकांची काळजान आपल्या सिनवासान थारायले आसा. He established thrones into the hearts of people. आपले सिनवासन बांधून हाडलेले आसा मनशाच्या काळजान. Something like what happened to Samson of the old. जशें आदले करारान कितें घडलें सॅमसनाक त्याच परी. So many people, they say they believe God, but they might not know who is actually controlling them. तर सोबार जाण अशें म्हणटात की ते देवाचेर विस्वास दवरतात, पूण खरें म्हणल्यार तांकां म्हायती ना कोण तांचेर राज चलयता. We have to know something. एक आमी ओळखूंक घेवंक जाय. God has created all of us. देवान आमकां सर्वांक रचलेलें आसा. He has created us, created the heavens and the earth. देवान आमकां रचला, देवान स्वर्ग आनी संवसाराक रचला. And He loves what He has created. आनी जे देवान रचून हाडला देव ताजो खूब मोग करता. And God still loves His people. आनी अजुनूय पर्यंत देव आपल्या लोकांचो मोग करता. God still wants people to be saved. देवाक अजुनूय जाय की लोकांक थारण मेळचें. And God wants to change that understanding so that people will turn to God, or they will pray and they will fast so that God's mercy will come on our land. आनी देवाक जाय की लोकांची सजमिकाय बदलून येवचे, ताकी लोकांनी मागणे आनी उपासान सारून जे कितें येवचें आसा देवान काकलूत करून सगळे बदलून हाडचे. Let us read verse 18 and 19. 18 आनी 19 वोड आमी वाचया. Then the Lord will be jealous for His land and pity His people. The Lord will answer, say to His people, behold, I will send you grain and new wine and oil, and you will be satisfied by them. I will no longer make you a reproach among the nations. तेन्ना सर्वेस्पोर आपल्या देशाचे प्रेमाशी भरलो आनी ताणें आपले पोरजेची काकलूत केली. जबाब दिवन सर्वेस्पोरान पोरजेक म्हणलें, हो पळय, हांव तुमकां घोव, वीण आनी तेल धाडूंक वेता, आनी तुमी दादोशी जातोल्यात, आनी केन्नाच तुमकां हांव राष्ट्रा मदें किण्यांचो माल करून दिवचो ना. We see here that if the people start praying and start fasting or start spending time with Him, the Bible says that God will answer. तर हांगासर आमी पळयता की जरी तर परजां मागण्यान उपासान सारतात तर देव ताजो जबाब जरूर दितलो. Your fellowship with God will make a very big difference. देवा वांगडा तुमची एक चार एक वर्ते फरक हाडूंक शकता. God will restore you. देव तुका नव्यान स्थापीत करतलो. Those who believe His word, आनी जे लोक देवाच्या उतराचेर विश्वास दवरतात, even because of you, He will save others. आनी तुका लागूनय देव हेरांक साल्वार करतलो. And today I want to encourage you once again. आनी आयज पुन्हा एकदा तुमकां हांव उमेदीन हाडूंक सोदतां. Don't let your time with God be less. तो तुजो वेळ देवा वांगडा उणें करिनाका. Do not feel low about what is happening. आनी जे कितें घडटा तातूंत तूं निराश जायनाका. Be encouraged in everything. पूण उमेदीन भरून येयात सर्व वस्तूंनी. Today the Lord is calling you. आयज देव तुका आपयता. Let us read to verse 25. आनी 25 वडी आमी वाचया. So I will restore to you the years that the swarming locusts have eaten, the crawling locust, the consuming locust, and the chewing locust, my great army which I send among you. You will eat in plenty and be satisfied, and praise the name of the Lord your God, who has dealt wondrously with you, and my people shall never be put to shame. तुमचेर धाड घालूंक हांवें म्हजे तोळाचे आनी धेंप्याचे, कातोरपी किडींचे आनी चाबडावपी किडींचे व्हडले लस्कर धाडलोले. तांणी गिरासलोली वर्सां हांव तुमचे खातीर भरून हाडटलो.
we see that God is a God who wants to restore everything back to you. आनी आमी हांगासर पळयता की देव जावन आसा एक देव जो परत तुमच्या खातीर सगळें भरून हाडूंक सोदता. Many of you who have accepted Jesus, सोबार जाणांनी तुमी जेजूक स्विकारलेले आसात. before coming to Jesus, some of you had a very, very bad life. जेजूशी येवचे पयलीं कांय जाणांचे जिवीत एकदम वायट बिगडलेले आसले. After coming to Jesus, you changed so much. पूण जेजूशी आयले उपरांत तुमचे जिवीत खूब बदललेले आसा. So individually, if God has changed so many of you all, brought your families together, there is love in your family, there is an understanding, there's so much. Why not even we today, those who are called by His name, those who believe in Him, come before Him on our knees, pray and ask the Lord, He will restore everything back. तो तुमकां एक एकल्याक देवान बदललेले आसा. तुमच्या घराब्या वांगडा तुमचे घराब्याची तुमचे परिवारा वांगडा देवान तुमकां एकठांय केल्ले आसा आनी आख्खे परिवारांक बदललेले आसा. तर कित्याक की तुवें आनी हांवें आमी जेजूचे पांयाशी बसून आमी मागण्यान आनी उपासान आमी सारून कित्याक येवचे कितें आसा पळय तें सगळें देव बदलून हाडटलो. Today there is no point in speaking against our authority or whatever they are doing. तर आयज कांयच फायदो ना जे फुडारी आसात आमचे राजकारणाचे तांचेर विरोध उलोवंक ओ हेरांचेर जे वावराडी आसात तांचेर विरोध उलोवंक कांय फायदो ना. The Bible says, honor your authorities. पूण पवित्र शास्त्र आमकां सुचोवणी दिता की आमचे राजकारणाचे फुडाऱ्यांक ओ राजकारणाचे वावराडी खातीर आमी तांकां मान दिवंक जाय, प्रार्थना करूंक जाय. Whoever is in authority, we have to honor them. जो कोण राजकारणान ओ जो कोण सरकाराचे अधिकारी आसात तांचे मान आमी तांकां दिवंक जाय. But our prayers can make a difference. पूण आमचे मागण्यान खूब बदल येवंक शकता. Today I want to encourage you once again. आयज पुन्हा एकदां हांव तुमकां उमेदीन हाडूंक सोदता. Let us pray for Goa. आमी गोंया राज्या खातीर आमी Let प्रार्थना us करची pray for India. आनी आमच्या भारत देशा खातीर आमी प्रार्थना करची And let us pray for our leaders. आनी आमची राजकारणाच्या फुडाऱ्यां खातीर And let आमी us pray प्रार्थना for the करची world. आनी आख्या संवसारा खातीर आमी प्रार्थना करची. You will find that many of you, as you have been prayed, you have never been lost. You have been strong in the situation. आनी तुमी पळयतले की जे लोक खऱ्यानूच मागणे करतात ती शेणलेली ना, पूण हे परिस्थितीन ती बलवंत जाल्ले आसा. You are strong in the Lord. आनी देवा भितर तूं बलवंत आसा. And many of you, God has provided for you. आनी सबार जाणांक देवान तुमच्यो गरजो पुराय केल्लो आसा. I encourage you today. तूं आयज हांव तुका उमेदीन हाडटा. I was feeling something like this. आनी अशें म्हाका दिसतालें. You have any enmity with anyone, आनी कोणाय वांगडा तुजी दुस्मानकाय आसा, start praying for them. आयज तांचे खातीर तूं प्रार्थना कर. Turn to Matthew 5. आनी माथेवाच्या पुस्तकान आमी पळयचें 5वें आवेसवड 43-47. You have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemies. But I say to you, love your enemies, bless those who curse you, do good to those who hate you, and pray for those who spitefully use you and persecute you, that you may be the sons of the Father in heaven. For He makes His sun rise on the evil and on the good, and sends rain on the just and on the unjust. For if you love those who love you, and what reward have you? Do not even the tax collectors do the same? And if you greet your brethren only, what do you do more than others? Do not even the tax collectors do that? 43 ते 47 पासून तुज्या पेलाचो मोग करतलोय आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेष धरतलोय अशें सांगलोले तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करात आनी तुमकां पिडापीड दितोल्या पासत मागात. हें परी तुमी तुमच्या सुर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात, कित्याक तो आपल्या सुर्या वायट तशेंच बऱ्या मनशाचेर उदेसर करता आनी आपलो पावस प्रमाणीक तशेंच खोट्या मनशाचेर घालता.
तुमचो मोग करतल्यांचो तुमी मोग करशात जाल्यार कसली तुमकां मजुरी मेळत? दोन वसूलदारूय तशेंच करिनात? आनी तुमच्या भावा भयणाकूच तुमी सोळा करशात जाल्यार व्हडलेशें कितें केलें तुमी? ओण भावार्थी लेगून अशेंच करतात की ना? म्हणटच जसो तुमचो स्वर्गीचो बाप संपूर्ण तशीच तुमी संपूर्ण जायात. Jesus tells us this, जेजू आमकां हें सुचयता that you need to love your enemies, की आमी दुस्मानाचो आमी मोग करूंक जाय. bless those who curse you, आनी कोण तुमकां श्राप सोडटा तांचे तुमी आशिर्वाद सोडूंक जाय. do good to those who hate you. कोण तुमचो द्वेष करता तांकां तुमी बरें करूंक Now, जाय. when we see there are some people who hate us, how you will do good to them? तर आमी हे भाशेन पळयता की जर तर कोण आमचो द्वेष करता तर कशे परी आमी तांकां बरें करूंक There is a शकता. way out if you fast and really pray for them. एक वाट आसा जरी तर खऱ्यानच तूं तांचे खातीर प्रार्थना आनी मागणें करता And you pray for them, you'll be able to go and meet them. आनी जरी तो तूं मागणें करता तांचे खातीर तुमकां एक वाट उक्ते जातली तांकां वचोन मेळच्या. Somebody in our church came, कोण एकटो आमच्या चर्चीन तो आयिल्लो, a young boy, एक तरणाटो भुरगो, and he started to share these things. आनी ही वस्त म्हाका सांगूंक लागलो. He said, my cousins, तो my म्हणूंक लागलो uncle, म्हजो मामा आनी म्हजी सोयरी we had problems for many, many years. आनी आमचे भितर केस्तांवां खूब वर्सां चालू We आशिल्लीं. never spoke to each other. We were एकामेका enemies. कडेन आमी उलयनाशिल्ले, आमी दुस्मानां आशिल्ले There was so much of hatred. आनी इतके आमचे भितर दुस्मानकाय आशिल्ले. And in this lockdown period, I really said before God, आनी ह्या लॉकडावन वेळान हांव देवा समोर खऱ्यानूच हांव बसलो. I prayed for them. तांचे खातीर हांवें मागणें केलें And I directly went to their house and I spoke to them. आनी सोमते सीदा वचोन तांच्या घरान भितर सरलो, तांचे कडेन हांव उलोवंक लागलो Nothing happened. आनी कांयच घडोंक ना. They accepted me. म्हाका तांच्यांनी स्विकारले It was the power of my prayer आनी हें जावन आसलें म्हाजे मागणेचें सामर्थ. that I already asked Jesus. So Jesus prepared those people that I'm going to come to meet them. सो जेजू कडेन हांवें मागणें केलें आनी जेजून एक वाट तयार केलें आनी तांकां आदींच फुडें तयार केलें की हांव तांकां येवन मेळटलो. So if your heart is unto the Lord, you'll be able to go to your enemies also, speak to them, wish them. But before that, you need to bless them and pray for them. आनी जरी तो तुजे काळीज खरेंच दुस्माना खातीर आसा देवाच्या उतरा प्रमाण जाल्यार तुवें मागणें करूंक जाय, उपास करूंक जाय ताकी एक वाट उक्ती जातली तांकां वचोन मेळोंक आनी उलोवंक. Sometimes the enmity that we have in us, आनी खूब फाटी आमचे भितर जे दुस्मानकाय आमचे भितर आसा it can lead to anger. आनी हें आमकां क्रोधाक फुडें पावता It can lead to we being upset ourselves. आनी अशें की आमकां ते बेसार हाडटा की आमी उचांबळीत जातात. And if you have an enemy who's always troubling you, आनी जरी तो तुजो एक दुस्मान आसा जो सदांच तुका त्रास करता you'll find that his name is so much repeated in your house, which actually upsets you. आनी तुका अशें दिसतलें की ताजो नांव भोवन तुज्या घरान उप्रासता की तुका ते उचांबळ करून उडयता. You need to bless your enemies. आनी गरज आसा की तुवें तुजे दुस्मानाचे तुवें आशिर्वाद सोडूंक And जाय you ask the Lord, आनी देवा कडेन मागणें करूंक जाय. God, change everything. देवास हे सगळें बदलून हाड Change these आनी ही situations. परिस्थिती बदलून हाड. There could be so many people living in each other, not doing your things right in your family. आनी इतके लोक आसूंक शकता जे वांगडा जेतात पूण घराब्या मदें जेतात आनी आपले वस्तू सारके ती एकामेका कडेन करिना. Because the enemy, the devil, the demons, they have come and taken over. कित्याक जे देंवसार आसा जे देंवसार आनी वायट आत्मे आसात तांच्यांनी येवन कब्जो घेतलेलो आसा. Put yourself right before God. तो देवा समोर तुजें जिवीत सारकें दवर. Take the list of names of your enemies. Maybe it can be your own family, it can be your neighbors, it can be anyone. Start praying for them and bless them. तो तुजे हे दुस्मानाची जी नांवां आसात ताजी तुवें एक लिस्ट तयार करचें, बरोवन दवरचें आनी सर्वां खातीर तुवें तांचे खातीर प्रार्थना करूंक सुरू करचें. For God, the way He loves you, He loves the enemy the same way. देवाक जशें देवान तुजो मोग केलो तशेंच देव दुस्मानाचो मोग करता. And I'll tell you, once you will start seeing good,
you'll find that the powers of hatred and witchcraft will be broken. आनी हांव एक तुमकां सांगता, जशें तूं शुरू करता दुस्मानाचो मोग करूंक हे परी, जाल्यार जे देंवसराचे आनी गाडयेपणाचे जे बळ आसा, सामर्थ आसा, ते सगळे तूं तोडून उडयतलो. Because Jesus will come and take over your life. कित्याक तुजे जिविताचो ताबो जेजू येवन घेतलो And Jesus will attack the enemies. आनी जेजू देंवसराचेर आक्रमण करूंक लागतलो He will take care of it. आनी देंवसराक तो सांबाळटलो. In this lockdown period, ह्या लॉकडावनाच्या वेळार God might showed you that you have so many enemies. घडीत देवान तुका दाखयलेलें आसा तुमची कोण दुस्मानां आसात पळय ती. Maybe your enemies have hurt you, घडीत तुज्या दुस्मानान तुका दूख दिलेलें आसा, but you have Jesus in you. पूण तुजे भितर जेजू आसा. To humble yourself तो तुवें खालती रावंक जाय and bless them. आनी तांचेर आशिर्वाद सोडून दिवंक जाय. You need to pray and fast for your enemies. तो गरज आसा की तुवें तुमच्या दुस्माना खातीर प्रार्थना करूंक जाय, Turn to John chapter उपास 13. करूंक जाय. जोआवाच्या 13 वोडान आमी पळोवया Verse 34. 34 वोडी. A new commandment I give to you, that you love your one another, that I have loved you, you also love one another. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करात. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. See, just as Jesus loved us, that we need to love the world. तर हे परी जसो देवान आमचो मोग केला तसोच आमी संवसाराचो मोग करूंक जाय. My point is that you don't hold your love. Maybe you cannot go and speak to those people, but from your heart you can love them. You can release the love of God for their lives. तर म्हजी जे शिकवण आसा वा म्हजी सजमीकाय जे जावन आसा, हांव कितें म्हणटा पळय जावन आसा की तुमच्या काळजांतसान तुवें तांचेर आशिर्वाद सोडूंक जाय. तांकां तुवें सोडून दुस्मानकाय तुवें सोडून तांचेर आशिर्वाद काळजांतसान सोडूंक जाय. Maybe you're not able to go and meet them, but there is a time that also will happen. घडीत तुमकां तांकां वचोन मेळोंक जायना, पूण एक वेळ तुमच्या जिवनान येतलेच जेन्ना तुमकां मेळोंक जातलें. Today, what is required, one of the most important things in life, आयज जिवनान सगळ्याकीन म्हत्वाची वस्त जावन आसा that you be a blessing to somebody. की तुवें हेरांक आशिर्वाद जावंक जाय You need to be an encourager. आनी दुसऱ्यांक तुवें उमेद हाडूंक जाय, तसली व्यक्ती जावंक जाय. Turn to 1 Thessalonians chapter 5 verse 11. पयली तेसलोनिकाची चीट तुमी पळोवचें. पयली आवेसवड 5वी आवेसवड. Therefore encourage one another and build each other up, just as in fact you are doing. म्हणटच जशें तुमी करून आयल्यात तशेंच एकामेकाक धीर दियात आनी एकामेकाचो भावार्थ घट करूंक वावरात. Now you are called to urge somebody, to push somebody into something. तर देवान तुका आपयलें आसा कोणाकूय तुवें फुडें काडचें. You see, one of the most important things in Christianity is try to build somebody's life up. आनी क्रिस्तांव जिवितान वा क्रिस्तांवपणान एक एकदम म्हत्वाची वस्त जावन आसा की कोणाचें जिवीत तुवें बांदून हाडचें. Today you might be coming to church and your life is built up. आनी आयज तूं सोबेन येता, चर्चीन येता आनी तुजें जिवीत बांदून हाडलेलें आसा You've been encouraged and today you are reached up somewhere. आनी तुका उमेद वा तुका प्रेरणा मेवला आनी त्या उमेदीन तूं बांदून हाडला, तुवें बांदून हाडला तुजें जिवीत. Today, how many of you are building somebody else's life? तर आयज कितकीं जाणां तुमी दुसऱ्यांची हेरांची जिवीत तुमी बांदून हाडटात. Today, how much are you doing it, or how much are you working to see that your children are built up in the ways of God? तर आयज तूं कितके वावर करता की तुजी भुरगीं जीं आसात तांचें जीवन देवा भितर बांदून हाडूंक. Today, you got to believe that. आयज तुवें हें सत मानूंक जाय. You have to believe that whoever you know, whether it is for studies, whether it's your future, whether whatever they are doing, or even the family, you got to believe that they can achieve that. तर आयज तुजे सोर भोंवती कितें तें जावं, तुजें
शिकोणा खातीर ओ तुजी फुडारा खातीर ओ तुजे सोयरी तुजे सोर भोंवती आसात तुवें स्वत मानूंक जाय तांचे खातीर. Sometimes situations stop people's dreams. तर सभा फाटी जी परिस्थिती आसा लोकांची जी स्वप्नां आसात ते आडोवन दवरता. Many had great dreams in life. सबार जाणांक व्हडती स्वप्नां तांच्यांनी पळयले आपल्या जिवना बद्दल. After lockdown, there are many whose dreams are like stopped. आनी लॉकडावन घडले उपरांत सबार जाणां आसा जी तांचे जिविताची सपनां आसली ती सगळी आडावन शिरकोवन उरलेले आसा. Your dream is still true and it's real. तुजे जिवनाचे सपन आजुनी सोत आसा आनी आजुनी ते आसा. It looked like everything is over. आनी अशें दिसता की ते सगळे बंद जाल्ले It आसा. is not. ते बंद जावंक ना. You have Jesus on your side. तुजे भागा जेजू आसा. What you want to be in life, that dream is still waiting for you. It is not. It is you who decided or you who thought something and you fell back. But God still wants you to move on. तुजे जिवनाचे जे सपन आसा ते आजुनी आसा. ते जावन आसा तुवें कितें चिंतला त्या खातीर तूं फाटीं उरलोय ओ फाटीं सरलोय. पूण देवाक जाय की आजुनी तूं फुडें सरलोलो तुज्या जिवनाच्या सपनान. You see, many people thought so many things and now everything is becoming negative all around. But your dream is still your dream. You still have Jesus on your side and you can still believe that you will reach there. सबार जाणांक अशें दिसलें की तांचे सर भोंवती परिस्थिती जी आसा तातूंत सगळें नविकारीपण तांच्यांनी पळयलें. पूण आजुनी जेजू तुजे बागा आसा आनी जें कितें तुजें जिवनाचें सपन आसा त्या पॉयंटार तुका वसोंक जाता कित्याक जेजू तुज्या वांगडा आसा. This is the best time because we believe in the God of impossible. आनी हो वेळ जावन आसा सगळ्याकीन बरो वेळ कित्याक आमी त्या देवाक सत मानतात जे देवाक अशक्य आसा ते शक्य आसा. Things look impossible. You are the one who will believe first of all even for your dream and believe for others that even they can reach there, they can be there. तो जेन्ना तुका दिसता की जे अशक्य आसा ती वस्तू तुका दिसता तुवें जे अशक्य आसा त्या वस्तूंनी तुज्यान शक्यता पळोवंक जाता आनी दुसऱ्यां खातीर हेरां खातीर ही शक्यता तुज्यान त्या खातीर स्वत मानूंक जाता. Look at the persons, your friends maybe, what excites them, what strengths they have. आनी तुजे सोर भोंवती कोण व्यक्ती आसा तांचेर लक्ष दवर ही तांकां कितें उमेद हाडटा ओ तांकां कितें खुशालकाय हाडटा पळय ती तांचें कितें सामर्थ आसा पळय ती. What is important? कितें जावन आसा म्हत्वाचें. A person who is an encourager, he will see things that the other person might not even see for themselves. जो व्यक्ती हेरांक उमेदीन हाडटा तो व्यक्ती हेरां खातीर ताका पळोवंक जाता जे हेरांनी पळोवंक जायना. If you are an encourager, जोरी तो तूं एक उमेद हाडटा तसलो व्यक्ती जावन sometimes आसा. for a person is not able to do things or is stuck somewhere because he is not able to see, you are the one who starts seeing for them and you lift that person up. तर हेरां खातीर जांकां कांयच दिसना ओ ते शिरकोन उरलेलीं आसा तूं तसलो व्यक्ती आसा जो तुका दिसता तांकां फुडें काडटा. तुजे नदरेन कितें दिसता तांकां शिरकोलेले आसा त्या परिस्थितींसान भायर काडटा. Sometimes a word of compliment to somebody. आनी खूब पाटी एक बरें उतर एक शाबासकीचें उतर हेरांक तुमी दितात. A word of encouragement. एक उमेदीचें उतर तांकां तुमी उलयतात. And you'll find that these things can make the person take so many steps of faith. आनी तुमी पळयतलात की हेजेच खातीर हेरांनी एक विश्वासान एक भावार्थान खूब पावलां घेवंक फुडें सरोंक शकता. You have the power to stir up somebody and make the person believe that he can still have the dream. तुजे भितर एक सामर्थ आसा कोणाकूय ताजे भितर हिरोन हाडपाक आनी ताजे भितर एक विश्वास हाडपाक की ताजें सपन जें कितें आसा तें आजुनी आसा आनी तें पुराय जावंक शकता. You can light a fire inside of them. आनी तांचे भितर तुज्यान एक उजो पेटोवन हाडूंक शकता. You can impact the world. आनी तुवें हे संवसाराचेर एक अंतर एक परिणाम हाडूंक शकता.
Today, in these times, people are needed to encourage one another because of the situation or even for the future. आणि आयज आमी पळयतात ह्या वेळार गरज आसा की लोकांक एक उमेद येवंक जाय, हाडूंक जाय ओ फुडारा खातीर ओ ह्या वेळा खातीर. It's like the Bible times are so much alive now. आणि आता आमी पळयतात की जे पवित्र शास्त्राची वेळ आसा पळय ती आता कितके जिवे आसा ती वेळ. I asked somebody told me, this one prophesied and this one prophesied that what is going to happen. But I'll tell you, start reading your Bible. Every prophetic word, everything that is happening is written in the Bible. हांवें कोणाक तरी विचारले, ताणें म्हटलें की हो देव सेवकान प्रवाद केल्ले, भविष्यवाणी दिल्ले, त्या सेवकान भविष्यवाणी दिले. पूण हांव एक तुमकां सांगता, ही तुमी तुमचें पवित्र शास्त्र वाचची आनी तुमकां खोलायन तुमकां दिसून येतलें जें कितें घडटा पळय तेजे सगळे भविष्यवाणी प्रवाद केल्ले आसा. Jesus is the Alpha and the Omega. जेजू जावन आसा अल्फा आनी ओमेगा. He is the beginning and the end. जेजू जावन आसा शुरवात आनी अंत. It is the first. He is the first and the last. जेजू जावन आसा शुरवात आनी अंत. So if you have begun with Him, you will end with Him. जेजू जावन आसा पयलो आनी शेवट आनी जरी तो तुवें शुरवात जेजू वांगडा केल्लें आसा जाल्यार तुजो शेवटूय जेजू वांगडाय आसतलो. Whatever rough time you are going through, जे कितें तुजे असंकोश्ट उचांबोळी whatever Red Sea you are passing through, परिस्थिती आसा तुका आनी जे कितें तुजे तांबडो दर्या सान तूं पासार जाता, whatever the difficult times you are going through, जे कितें आगोट परिस्थितींसान तूं पासार जाता is going to change. ते आतां बदलतलें. Jesus is going to touch you. जेजू तुका हात लायतलो. I encourage each of you, हांव दर एकल्याक उमेदीन हाडटा. be a blessing to someone. कोणाकूय तूं एक आशिर्वादाचो an कारण encourager. जावचें. कोणाक तुवें उमेद हाडचें. Give the salvation message to आनी somebody. तुवें तारूक आनी साल्वसांवाचो संदेश तुवें हेरांक दिवचें कोणाक तरी. I remember म्हाका उगडास आसा our teachers when we were in school, they were so strict. आमी जेन्ना इस्कॉलान आसली, आमी ल्हान आसली तेन्ना आमचे जे शिक्षक शिक्षिका आसले ते एकदम कडक आशिल्ले. And most of I remember that there were certain teachers in the school, when they were angry, they would take the duster and hit directly from top, and they had such a good aim. आनी म्हाका याद आसा की जेन्ना आमी इस्कॉलान आशिल्ले आमचे जे टिचरी आशिल्ले ती इतकी कडक आशिल्ले की ती डस्टर जिसोर थंय उबे आशिल्ले पळय थंयसान ते भुरग्यांचेर मारताले आनी तांचे तीर एकदम सारके आशिल्ले. And I remember we were so serious about that because we did not want any duster on our head. आनी म्हाका याद आसा की आमी एकदम गंभीरतायेन आमी आशिल्ले कित्याक आमकां नाका आशिल्ले की तो डस्टर आमच्या तकलेर पडलेले. That was a different time, तो वेळ खुशी नाशिल्लो and we learnt a lot because of that. आनी त्या खातीर आमी खूब शिकोवंक पावली. Today, young people आयज आमी पळयतात तरणाटी भुरगीं need to submit to God, गरज आसा की ती देवाक खालती जावची, submit to their church authorities, तांची सभेची वडिलांक खालती जावची, submit to your parents, तुमची आवय बापूयक तुमी खालती जावची get close to God, आनी देवाशी लागीं वडोन because येवची you are the future generation. कित्याक तुमी जावन आसा फुडली संसद What you are is what we will make the world. आनी जे कितें तूं आयज जावन आसा ते फुडें तुमी संवसार घडोवन हाडटले. I encourage all the young people, हांव सगळीं जी तरणाटी आसा तांकां उमेदीन हाडटा, boys and girls, चेडवां तशें चेडे, all the families, सगळीं परिवारां start believing for yourself. सुरू करात तुमच्या खातीर सत मानूंक आनी विस्वास Get दवरूंक. close to God. देवाशी लागीं वडून येयात. A new beginning is going to एक happen. to you. नवे सुरवात तुका घडटले. You'll see a blessing in these days to come. ह्या येवच्या दिसांनी तूं एक आशिर्वाद तुमकां दिसतले. Bless somebody. कोणाकय तूं आशिर्वाद Help दिवची, somebody. कोणाकय तूं मदत दिवची. God will bless you. देव तुका आशिर्वाद दितलो. In Jesus' name, जेजूच्या नांवान I pray. हांव मागणें I करतां will pray for all of you आनी now. सर्वां खातीर हांव आतां मागणें करतलो. Those watching जे आयज पळयतात हो कार्यक्रम by YouTube युट्यूबान सान, or Facebook, फेसबुकान सान, I pray right now. ह्याच वेळार हांव मागणें If they are करतां suffering from any sickness, कसले रोगा खातीर तांकां ती पिडेन आसा, they will come out of it. आड पडलेली आसा, ती All भायर fear will leave them. ती भायर सोदतली, सगळी भिरांत तांची कोट Those सोदतली. having problems about food आनी जे लोकांक जेवणा खातीर त्रास आसा or financial problems, वा पयशांक विशीं तांकां त्रास आसा, they will come out of it. ती भायर सोदतली.
that God will bless you. देव तुजेर आशीर्वाद घालतलो. God also will protect you. देव तुका निवारतलो, His blood सांबाळतलो. will protect you देवाचे रगत तुका निवारतले from coronavirus. कोरोना व्हायरसांसान. I believe now हांव ह्या वेळार सत a new मानता time is going to come to एक you. नवे वेळ तुका सुरू जातले. Those whose family members जे लोकांची सदा घरची are abroad, भायल्या देशान आसात, out of India, भारत देशा भायर आसात, pray for protection over their lives. तांचे जिवना वयर राखोणा मागणे Those who करता. are pregnant, जी गोरबेस्त बायलो आसात, I pray for protection over their babies, तांची भुरग्यांची वयर हांव राखोण मागता that there'll be peace in their lives. की तांचे जिवनात शांती आसतली Everything will fall right from them. आनी सगळे बरे भाशेन जाग्यार पडटले. There will be no fear in them. तांचे भितर कसलेच भय आसचे ना. I bless them. हांव तांचेर I आशीर्वाद pray घालता for protection. आनी मागणे करता तांचे सुरक्षा In खातीर Jesus' name, जेजूच्या नांवान I pray. हांव मागणे करता. Amen. आमेन. See you. See you. See you.